हाय समेस्तांक नमस्कार। हांव डोनाल्ड पिरेरा बुडकुलो.com असो संपादक उलयता आसा। हांवें आदींच तुमकां कळयल्लें ह्या इतलो तेंपो फाटल्या उण्यारी 10-12 वर्सां सावन हांवें म्हज्या वेगवेगळ्या माध्यमां मुखांतर तशें हेर पत्रांनी आनी माध्यमांनी बरपा मुखांतर हांवें म्हजे जायते विचार अभिप्राय आनी म्हजे बोगणां हांवें व्यक्त केल्लीं आसात। आनी आदले फावटी हांवें कळयल्लें नव्या रुपार म्हणजे व्हिडिओ मुखांतर हांव म्हजे विचार सादर करूंक प्रयत्न करतलो। बदलल्या वेळा काळात लेगीत आमी बदलावण आपणायचे, तशेंच हें ताचें एक रूप। हांवें एक बरोवपी आनी हव्यासी पत्रकार जावन कांय विचारांचेर प्रत्येक आमच्या कोंकणी कॅथोलीक समाजीक लक्ती जाल्ल्या प्रमुख गजालींचेर हांवें व्हडल्या मापान म्हज्या तांके प्रमाणे आवाज ताळो उठयलो आसा। आनी एक माध्यम जावन, एक बरोवपी जावन, पत्रकार जावन तो म्हजो कायदो आनी ती म्हजी जबाबदारी ती हांवें प्रामाणीकपणी हांवें पाळल्या म्हणून म्हाका संतोश आनी अभिमान आसा। आनी जायत्यो गजाली आमच्या म्हणजे आमच्या कॅथोलीक समाजीक कोंकणी कॅथोलीक समाजीक संबंद जाल्ल्यो ज्या विशीं भायल्या समाजांत म्हळ्यार प्रत्येकान आमच्या भोंवारी कन्नडा तशें हेर माध्यमांनी आमचेच म्हणले व्यक्ती जायते वावुरतात तरी आमकां आनी आमच्या हक्कांक रक्षण करूंक, प्रतिनिधित्व करूंक वा पाठिंबो दिवंक कोंकणींत माध्यमां भोव उणी आसात। ताका वेगवेगळी कारणां आसूंक पुरो, कित्याक म्हळ्यार हांगासर डेली पत्रिकोद्यम म्हणलें ना कोंकणींत विशेश करून। हांगासर आसात मॅगझिनां जाल्ल्यान आनी ताका वेगवेगळ्यो परिद्यो चौकाट आसात जाल्ल्यान पत्रिकोद्यमाचें खरेंपण आमच्या कोंकणी समाजांत दिसून येना। आनी हाका कारण कितें आसा जाल्यार असो परिणाम मस्त रितीनी वायट रुपार घडला तें आमी पळोवन आसा। आनी ह्या पाडतळार जें कितें वॅक्यूम आसा तें भरती करूंक हांवें म्हज्या बरपा मुखांतर आनी प्रत्येक म्हज्या बुडकुलो.com ही पत्रा मुखांतर जायतो वावर केला थोड्या मट्टाकपणी। आनी ताका जोगती प्रतिक्रिया आनी आयल्या आनी ताचो प्रभावय पडला आनी ताचो परिणामय बरोच जाला म्हणून म्हाका संतोश भोगता। तुमकां एक लेटेस्ट दृश्टांत दिवचें तर आयल्या वार आदल्या म्हयन्यांत मंगळूरच्या उर्वाच्या इगर्जे हॉलांत पत्रकारांच्या एका कार्यांत यक्षगानाक आख्या क्रिस्तांव समाजान धार्मीक आनी लायिकांनी उद्देशपूर्वकी आकमान केला आनी दुरुद्देश दवरून घुटमळे चलयला म्हणले परी थोड्यांनी अपराध मांडलो। आनी ह्या संदर्भार जें सत लिपयनाशें सत वयर हाडूंक आमच्या समाजा तर्फेन अधिकृत जावन वावरलो हांव एकलो मात्र म्हणून म्हाका अभिमान भोगता। संतोशाची गजाल न्ही ती, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या चड बरें काम निस्पश्टपात जावन करीत जाल्ले आमचेच मनीस जायते आसले, पूण हांवें केलां म्हणून म्हाका संतोश भोगता। आनी पयल्यानच एक सांगता हांव तुमकां सांगता कितें म्हळ्यार अशें संवसारांत प्रामाणीकपण सत न्यायनीत एक बारीस मार्केटींत चलते रस्ते एक उतरां मात्र ताका समा पळोवंक गेल्यार सारकें मोल ना। कित्याक म्हळ्यार कोण सत प्रामाणीकपणी जियेता ताका फातर पडचें चड आनी तसो अनुभव म्हाका जायतो जाला। आनी त्या वरी अशें जाल्यार संगतींक फुडें येवंक जायते जण नरगतात तें एक कारण आसूंक पुरो, पूण हांव म्हाका कितें खरें म्हूण भोगता तें हांव तजवीज करन व्हरोन पळोवन तें सतच म्हूण गजाल ती सत गजाल म्हूण वय जाल्यार ताचे बसत जावन झुजोवंक येताय मुखार आनी हांव तशेंच केलां, ताच्या फाटल्यान दुसरी कारणां नात। आनी म्हज्या ह्या प्रयत्नाक म्हज्या समाजांतल्या कांय थोड्यांनी इल्ल्या मट्टाकपणी म्हाका पाठिंबो दिला, आदार बसयला आनी म्हाका एक नैतीक प्रोत्साह दिला, त्या खातीर हांव तांकां ऋणी आसा। आनी एक आज सांगूंक आसची प्रमुख गजाल कितें म्हळ्यार जॉर्ज फर्नांडीसा विशयांत। जॉर्ज फर्नांडीस आयल्या वार मरण पावलो आनी तो मरण पावली खबर सकाळींच राष्ट्रीय माध्यमांनी प्रसार जाल्ली आनी ती पळयल्या उपरांत म्हज्या मतींत जायते विचार पाशार आठव जाले आनी थोडो वेळ हांव राखलो, पूण ताच्या उपरांत म्हाका जें कितें सांगूंक आशिल्लें हांवें फेसबुका मुखांतर व्यक्त केलें। आनी तातूंत प्रमुख गजाल कितें आसलें म्हूण सांगल्यार
जॉर्ज फर्नांडीस सगळ्या भारताचो मुखेली, सगळ्या देशान ताका अभिमानान आपलो मुखेली म्हणून मानून घेतलो आणि ताणें जायतीं साधनां देशभर केल्या. ताचें साहस कांय ल्हानशा म्हणटाचें खंडीत न्ही. तशें आसता तो एक मंगळूरकार जावन तातूंय आमचो कांय कोंकणी कॅथोलीक समुदायाचो एक व्यक्ती जावन ताका आमच्या समाजेन जें केन्ना तो हो संवसार सांडून वेताना ताका जोगतो मान, गौरव आनी श्रद्धांजली आमच्या समाजेन, ताच्या मायगांवान आनी ताच्या स्वंत समुदायान दिजय म्हणून हांवें बरे व्हडल्या मट्टान एक फेसबुकांत उलो दिल्लो. आनी विशेश कितें म्हळ्यार ताचो परिणाम बारी बरो जालो. आनी संतोशाची गजाल म्हळ्यार ताका प्रतिक्रिया जावन तक्षण थोड्या जायत्या जाणांनी बरें स्पंदन व्यक्त केलें. आनी उडुपींत म्हजो इश्ट जावन आसच्या स्टिवन कुलासन एक मेटकाण घेवन ते इफ्काच्या कारभाऱ्यां तर्फेन एक कार्य मांडून हाडलें आनी तांणी सांजेर कार्य करून आनी ल्हानशा तुर्तान जमत जाल्यार जायतो लोक येवन जॉर्ज फर्नांडीसाक श्रद्धांजली अर्पणचें कार्य तांणी आसा केल्लें. देखून तांकां सर्वांक हांव शाबासकी पटयतां. आनी ताच्या की वर्ती गजाल कितें म्हणून सांगल्यार हांवें बरयतना म्हज्या विचारान सांगलें मंगळूर डियसिसीन तशें उडपी डियसिसीन आनी प्रत्येकान राजकीय मिसांव प्रमुख जावन घेवन वावरच्या कॅथोलीक सभेन ह्या दिशेन फुडें सरचें आनी व्हडलें कार्य आसा करचें म्हणून. आनी संतोशाची गजाल म्हळ्यार मंगळूरच्या कॅथोलीक सभेच्या केंद्रीय समितीन आनी प्रत्येकान अध्यक्ष राल्फी आनी ताच्या कार्यकारी समितीन सांगता म्हणून हे कार्य व्हडलें मांडून हाडलां. आनी आज मंगळारा 5 तारखेर सांजे 5:30 वरार इजयच्या सभांगणांत व्हडली श्रद्धांजली सभा चलतली. ह्या पासत मंगळूरच्या गवळी बाप्पाक डियसिसीच्या सर प्रमुख धार्मीक मुखेल्यांक तशें प्रत्येकान कॅथोलीक सभेक आनी ताच्या तांडेल्यांक हांव उल्हासितां. आतां थोड्यो स्वारस्यकर गजाली पूण ह्यो निजायकी चिंतेच्यो जाल्ल्यो या खंतकरीच्यो जाल्ल्यो गजाली ह्या दिशेन परच्या थोड्या दिसान जावन म्हज्या कानाक पडल्यो मस्त गजाली आसात. आनी तांतले ते कांय अजापाचे गजाल न्ही, म्हाका नवें न्ही. जायत्या जाणांनी ह्या संदर्भार अभिप्राय व्यक्त केले. कितें म्हळ्यार जॉर्ज फर्नांडीसाक आमी कित्याक मान दिवचे, तो काँग्रेसाचो मुखेली न्ही न्ही, तर आमी ताका कित्याक मान करचे. ह्या एका प्रतिक्रियेंत आमची आख्खी कोंकणी कॅथोलीक समुदाय खंयच्या स्तरार आसा, आमची मेंटालिटी कितें, आमची जाणवाय समजणी आनी आमी संवसाराक खंयच्या नदरेन पळयता म्हणल्यार जाप मेळटा. त्या विशयांत आमी अनेक फावटी उलोवया. आतां तर काँग्रेसांत आसा जाल्यार मात्र तो आमचो मुखेली म्हूण जाता गे. हाचे तितलें मूर्खपण दुसरें खंयचें आसा गे. सोड्या काँग्रेसाक धरया. काँग्रेसाच्या मुखेल्यांक आमच्या समुदायान कितलो सपोर्ट केला. आदल्या विधानसभा इलेक्शनांत धरया मंगळूर शहर दक्षिण क्षेत्रांत जे लोक क्रिस्तांवान निजायकी उखून धरलें आनी जर हांगाच्या सर क्रिस्तांवांनी प्रत्येकान कॅथोलिकांनी होलसेल जावन आमचो म्हळ्यार काँग्रेसाचो मुखेली जावन आसच्या जे लोक आमी जिखया म्हणून मन केल्लें जाल्यार दिकोंक साध्य नासलें गे. तर खंय गेलें तुमचें काँग्रेस आनी विरोध पक्षाचें धोरण. आसो त्या विशयान म्हाका जायती चर्चा करूंक आसा, त्या फावटी अनेक फावटी बरयतां वा उलयतां. आतां आनी हेर थोड्यांनी विचारलें आसा जॉर्ज फर्नांडीसान आमच्या लोकांक कितें केलां, कितें दिलां, ताचें साधन कितें म्हणून. हाका निजायकी कितें जाप दिचें म्हणून म्हाका कळना. तितली बिरमत दिसता आनी राग येता. तर आमचो कोंकणी क्रिस्तांव कॅथोलीक लोक कोणी कोंकण रेल्वेन पसार करिना गे, कोणी वापरना गे. कितें सकट विमानार इतले गिरेस्त जाल्यात गे. ट्रेन आमी वापरना, ते आमकां दिल्लें न्ही गे. ते कितें फकत क्रिस्तांव आसल्या हिंदुवांक आनी मुस्लिमांक मात्र कोंकण रेल्वे वापरचें म्हणून कांय परमाण दिलां गे सरकारान. दुसरें फादर मुल्लार मेडिकल कॉलेज स्थापन जायची जाल्यार ताका जॉर्ज फर्नांडीसान कुमो केल्या. जॉर्ज फर्नांडीस न्ही जाल्लो जाल्यार एक कॉलेज स्थापन जायना म्हणून कांय ना. पूण तो आमच्या गांवचो, आमच्या गांवच्या एक संस्थेक ताणें फाटीं दिवचो तो दिला. एका राजकीय मुखेलीन वा खंयच्याय मुखेलीन करचें काम ताणें केलां खरेपणी. ताणें करना अशें रवयत जाल्लें, कित्याक रवयत आसलें, कित्याक म्हण आमचो लोक कितें दुर्सता पळय ताका पुराक जावन ताणें वर्तन करीत आसलें.
ताणें कांय तशें कीळ मनोभाव ताचे थंय नासलो आनी तशें तो सोलोंक ना. सोड्यान ती गजाल मेडिकल कॉलेज कांय थोड्या विंसल्या भुरग्यांक मात्र विंसलें शिकप मेडिकल शिकोवंक आसलें म्हण दर्या फादर मुलार्स कॉलेजींत दुबळ्या पिढी आसता खातीर ह्यास जॉर्ज फर्नांडिसान ताच्या भावाच्या सरिला लॉरेन्स डिसोजाच्या म्हणून दिसता ताच्या नांवार ताच्या भावंडांनी कुटुंबाच्यांनी सांगाता मेळून एक निधी स्थापन केल्या. तसो पळय तो आमचो लोक जोडी नांगे तांतू क्रिस्तांवांनी येवन नजो क्रिस्तांवांक आडवार लांगे ते आमच्या लोकांनी कित्याक तोंडाक आयिल्लें उलोवचें. ह्यो सर गजाली कळीत नासल्यार दुसरी गजाल पूण कितेंय कळीत नासतना तोंडाक आयिल्लें उलोवचें कोणाय विशयांत अपराध तपसो एक निराकरण करचें तें एक शिकपी समाजाक सहज जाल्लें न्हय. आनी एक गजाल ह्या जॉर्ज फर्नांडिसाच्या भावान आपल्याच मायफिरगजेंतल्या BJच्या इस्कॉलांत दुबळ्या विद्यार्थी खातीर म्हणून 21 लाख रुपीज जमोवन एक निधी स्थापन केल्या. कोणा बसत दुबळ्या भुरग्यां बसत. हे समाज सेवा न्हय गे, हे लोकां खातीर केल्लें न्हय गे. मंगळूरच्या एका तरणाट्यान ल्हान प्रायर बॉम्बे तशेल्या महान शहराक वचून थंय सगळो भारत एक उमते उदारे करच्या शातेक पावलां म्हळ्यार तें एक साधन न्हय गे. बेश्टें जाता गे तशें. तेंय ताणें स्वंत परिश्रमान ताका कोणी गॉडफादर नासले तो स्वंत कश्ट काडून वाटेर मार्गार थंय हांगा न्हिदोन लोकांचे कश्ट समजून लोकां खातीर झुजोन येदा व्हडल्या स्थानाक पावलो तो. थंय ताणें बिहारांत वचून जैलांत रावन हाका प्रचाराक वचोंक जायनासतना जैला भितर रावन वोटाक रावन लोकसभा चुनावांत जिखलो आनी निरंतर जिखोन केंद्रांत वेगळ्या सरकारांनी ते जाण प्रधानमंत्र्याच्या हाताखाल प्रमुख इलाक्यांनी एक यशस्वी मंत्री जावन साधन गेल्लो मनीस तो. तें साधन न्हय गे. ताच्या विशयांत आमी अभिमान पावोवंक कांय ना गे. तर आमी कोणा विशयांत अभिमान पावचे. जॉर्ज फर्नांडिसाची दक्षता कसली म्हूण सांगचे जाल्यार रेल्वे कोंकण रेल्वे निगम स्थापन केल्लें एकच दृश्टांत बरो. हेर दृश्टांत आसात काम जायनातलीं. जॉर्ज फर्नांडीस VP सिंगाचो सरकार फकत 11 म्हयने चिल्लार मात्र आसलो आनी सुमार वर्सां पयलीं ब्रिटीश आसतना तें येवजन आशिल्लें पूण जाल्यार खंयच्या वेगळ्या कारणां खातीर जावंक नासलें. पूण जॉर्ज फर्नांडिसान तें हातीन धरलें आनी हें बिलकूल हांव आसों दी या ना जावं दी आपलो सरकार आसों दी उचलों दी पूण हें हातीन धरलें काम खंयच्याय कारणाक रावोंक नजो म्हणून ताणें एक हट धरून तें येवजन जारी काडलें आनी इंडियांत पयले फावटी म्हूण दिसता एक व्हडलें येवजन जगत्या वेळार परिपूर्ण रितीन कार्यगत जाल्लें म्हळ्यार एक मात्र कोंकण रेल्वे सगळें येवजन आनी ताका मूळ कारणच ताच्या फाटल्यान त्या यशस्वीक जर बळवंतपणाची बुन्याद घाल्ली जाल्यार ती जॉर्ज फर्नांडिसान. जर हें तुमकां हाचें मोल कळना जाल्यार आनी एक दृश्टांत दिता. ताच्या उपरांत मस्त वर्सां उपरांत आमचो देवेगौडा प्रधानमंत्री जाल्लो. तो थोडेच म्हयने आसलो प्रधानी जावन. ताच्या काळार कोडयाळांनी बेंगलोरचें नॅरो गेज रेल्वे ट्रॅक ब्रॉड गेज करूंक बंद केलें. तें काम पुरतें जाय जाल्यार कितलीं वर्सां लागलीं. 10 वर्सां जाल्यार जावना. आजून दिसाक एक मर्यादेची ट्रेनां धांवनात. ह्याच कोंकण रेल्वेन दिसाक कितलीं ट्रेनां धांवतात आनी एका येदो व्हडल्या मंगळूर जंक्शनांत हांव येदो व्हडल्या राजधानी आनी दक्षिण भारताच्या भोव प्रख्यात आनी व्हडले इंडस्ट्रियल शहराक बेंगळुराक दिसाक राती कितलीं ट्रेनां धांवची आसलीं कितलीं गुड्स ट्रेनां धांवची आसलीं कित्याक जावना. थंयसर आमकां कळटा एका दक्ष मनशाची सकत कितली म्हणून. एक दूरदृश्टेचो राजकीय मुखेली कित्याक उपकारता आनी ताचो प्रभाव आनी परिणाम कितें म्हणच्याक ही दोन योजना साक्ष दितात. एक बरो राजकीय मुखेली कित्याक गरज म्हणून ह्याच संगतीन आमकां कळोन येता. अशेल्यो जायत्या हजारांनी गजाली आसात. तुमकां आनी एक फावटी हांव त्या विशयांत सांगता. आनी थोड्यांचें दुरसोणें तो जॉर्ज फर्नांडीस ताचें घालें मडें उलपायलां ताच्या घालें गोबर हाडला चिताबास माडलां खंय तें कशें तो क्रिस्तांव गे म्हणून. ह्या विशयांत हांव उलोवंक गेल्यार मस्त आसा पूण आमच्या क्रिस्तांव लोकांनी शिकयची जाल्ली आनी मस्त गजाली आसात आनी हाका आमच्या वेवस्थेन आमच्या लोकांचें चिंतप कितलें
अशीर करून दवरला म्हणच्याक ह्यो प्रतिक्रिया रुजवात दितात. मोगाच्यानो म्हाका बरोवंक सलीस उलोवच्यान हांव इल्लोसो फाटी, पूण म्हजें तें हें आसा, डिझायर आसा आनी की परिणामकार रितीनी म्हजो एक्चुअली ताळो तितलो बरो ना जाल्यार हांव उलोवंक प्रयत्न करना आसा. आज एक वर्तें घडीत घडता मंगळुरांत. साध्य आसली सांजेर जॉर्ज फर्नांडीसाक ताच्या आत्म्याक शांती पाठोवंक आनी ताका श्रद्धांजली आनी म्हाका ताका मान गौरव अर्पूंक आपयल्या सभेक साध्य आसली हजर जाया आनी ताच्या म्हत्वा विशीं जाणा जावया. येदोळसे सांगले परी हो एक नवो प्रयोग मात्र जस्ट एक सुरवात केल्या आनी तो इम्प्लिमेंट करूंक आसा. आयच्या दिसाक एक तुर्त एक संदेश पाठोवया म्हणल्या खातीर हांव हें उलोवपाक सादर करना आसा. परत मंगळूर देशजीक आनी कातोलीक सभेच्या तांडेल्यांक हांव उल्हास दितां. तांणी एक जोगतें मेट काडलां आनी निजायकी आमच्या समाजेन अभिमान पावचें तशेलें एक घडीत जावच्याक तांणी मेट काडलां. त्या खातीर तांकां हांव अभिनंदन पाठयतां. आनी हांव तशें म्हज्या माध्यमा मुखांतर तशें सामाजीक जाळी जाग्याच्या हेर माध्यमा मुखांतर हांव म्हजें मिसांव निरंतर मुंदरसून व्हरतलों. तुमचो पाठिंबो असोच आसूं दी आनी की नव्या सावांनी हांव तुमकां फुडें जातलों. सदांच तुमचो सहकार आनी पाठिंबो आसूं. देव बरें करूं.